गोपाल गडिया रे गोपाल ऐका रे, मज गडी कोण कोण, मज गडी कोण कोण, असतील या रे गोपाल गडिया रे गोपाल ऐका रे. पावसाच्या पहिल्या धडकेन गोंय चिंब भिजून वयता आनी पाचवेचार शेत आसा ते वाऱ्याक आपल्या आंगार खेळयता. आनी अशाच ह्या सैमीक आनी पाचवेचार वातावरणात गोंयच्यो परबो आसा तांकां सुरवात जाता. तर आयज आमी आयलात माशेल ह्या गांवांत आनी आयज आमी तुमचे मुखार दवरतली माशेलचो चिकलकालो. गोंयांत आमी तरेकवार काले आसा ते जाताना पळयतात. जावं तो धंय कालो, संकासुराचो कालो आनी आयज आमी जो पळयतली तो म्हणजे माशेलचो चिकलकालो. तर हे चिकलकाल्याचें खाशेलपण म्हणजेच फक्त माशेलकारां खातीर वा गोंयकारां खातीर हो एक चिकलकालोच न्हय, वा फक्त एक खेळाचो प्रकार न्हय, वा एक परबूच न्हय, तर ती एक भक्ती, एक आत्मीयता जंय प्रत्येक माशेलकार गोंयकार आसा तो आपल्या मायमातये कडेन परत आपलेपण आसा तें जोडून घेता, परत तातूंत एकरूप जाता आनी मायमातेक आसा तें मनयता. हें सांगप तुमकां आतां कित्याक फामाद आनी कितें चिकलकालो म्हणजे कितें तें आतां हें हांव तुका सांगता म्हणजे कितें आमकां जाणट्यांनी सांगलां. आतां म्हजें 4th जनरेशन हांगा, म्हणजे 4 पिढयो म्हणजे 4थी पिढी, म्हणजे हांव हें तुका सांगूंक शकता कित्याक आमी जें आमकां जाणट्यांनी सांगलां तेंच आमी सांगता. आतां चिकलकालो फामाद म्हणजे जावपाक कारण पयलीं हो फामाद नाशिल्लो, हो मर्यादीत आसा आनी अजुनूय मर्यादीतूच आसा तो. आतां कशें आहा, पयलीं देवळांनी एंटरटेन म्हणल्यार कितें आशिल्लें, उत्सवूच, पालख्यो, रथ, जात्रा, काले, हेच पयलीं एंटरटेन. कित्याक TV म्हणटा आनी तें असलें कांयच नाशिल्लो माध्यम, आनी तेन्ना लोकां कडेन बेकार आसतालो लोक, म्हणजे तशें हें व्हडलो हें नासतालो लोकां कडेन. पूण कितें कर देवा कडेन म्हणजे पयलीं पळय सोमार करताले, बेरेस्तारा भजनां, शेनवारा भजनां ही कित्याक जावप आशिल्लीं, एके कडेन एकठांय देवळान येवचे गांवचे लोक आनी त्या निमित्तान एके कडेन येवन देवाची सेवा जाता. अशें पद्दतीन ते उत्सव. आमच्या जाणट्यांक दिसलें की देवकी कृष्णाचें देवूळ, तेन्ना कृष्ण हो ल्हान बालगोपाळ आहा, हांगा कितें तरी उत्सव करचो. पूण आमच्या जाणट्यांक तरी कितें जालें, तांच्यांनी हो एकादशीचो उत्सव तांच्यांनी हें केलो. कितें आतां कितें बेश्टो चिकलकालो करताले ना, आनी गोपाळका जावं ताचे पयलीं कितें करुया की एकादशीक भजन जावं न्ही आनी दुसरे दिसा मागीर कालो करुया, अशें तांचे म्हणजे आमच्या जाणट्यांच्या हातूंच्यान आयलें आसतना त्या प्रमाणे हें चलत गेलें. आनी एकादशीक आमगेले सगळे थळसरी म्हणजे आमचे हांगा पयलीं बेरेस्तार जाता, बेरेस्तार जाता आनी त्याच बेरेस्तारा 52 नांवां पयलीं आमची आशिल्लीं. म्हणजे आतां मागीर आमचे लोक वाडले, आमी मागीर घेतल्या, पूण आमची पयलींची जी मेन हें आशिल्ली घरां ती 52 घरां हे थळसरी आमचे आशिल्ले, आनी तोच मेळून करतालो आमी चिकलकालो. हय, आमचेच लोक हे आमचे देवूळ वाड्या वयलेच करताले. म्हणजे हो एक देवूळ वाडो, तो आनी तो असो मेळून हो देवूळ वाडो सगळो. ही घरां 52 घरां आशिल्लीं, हीच मेळून आमी हो चिकलकालो करताले. आनी कशें पयलीं काणूक बी म्हणजे पटी हें 2 रुपया 3 रुपया काडप आनी तो हें खेळ हें करप उत्सव करप आशिल्लो आमचो न्ही. देवस्थानांतून कांय हें ना, हो आमी गांवचे लोक मेळून करता, हें देवस्थानान करता इतलें. त्या नंतर कितें जालें, करता करता हो सगळ्या मेळून एक जावप. मागीर आमी पार घालप. म्हणजे हो कसो आसा जाणा, 24 तासाचो एकाह, हो सप्ताह न्ही, सप्ताह म्हळ्यार 7 दीस, हो एकाह 24 तासाचो एका. भजन हे एका म्हणजे 12 दनपारां दिवली लायता ती दुसरे दिसा 12 पर्यंत भजन हें चलता अशें. आनी कंटिन्युअस पयलीं कंटिन्यूस चालू आसतालें, आतां सुद्दां आमी कंटिन्यूस करता. आतां कशें करता आमी आमंत्रीत करता.
पयलीं कशें आशिल्लें जाणटे भजन करताले बसून तेन्ना आनीक हें नाशिल्लें न्ही. मागीर ते जाणटे गेले भुरगे जाले तांचे ताजे नंतर ते नोकरेक करपाक म्हणजे सगळ्यो सुटी आतां हो कितें तिथीन येता न्ही तिथीन आयतारूच येवचो ना आज अंदू आयतार आयला तीत म्हणटकच आयतार येना मदले मदले दीस येता आयतार आयला म्हणटकच आज अंदू गर्दी चड आसतली नाल्यार कशें आसतालें. पूण एक आसा चिखलकारे आमच्या गांवचे लोक थळसरीचे ते आयतार येवन न येवं सुटी काडून रावताले सामके आनी अजुनूय रावता हें सांगता. आमी कितें जाता पयलो नाल्ल दवरप देवाक सुद्दां एकादशी दिसा 11:30 इशारत जाता सगळे थळसरेक जावन देवाक नाल्ल दवरता नाल्ल दवरून देवाक सांगणें करता की वेवस्थीत हो 2 दिसाचो उत्सव कसलोच अडखळ्यो नासता वेवस्थीत हो करून सगळ्यांक बरें हाजो उत्सवाचें कल्पोक्त फल सगळ्यांक बरें मावता आनी असोच उत्सव करून दिवचो म्हणजे देवाक सांगणें करचें. मागीर दिवली पेटयता आनी दिवलीची विधिवत पुजा जाता. पुजा जाल्या नंतर भजनाक सुरवात जाता तें नॉन स्टॉप मागीर भजन आनी कितें जाता मदीं गॅप पडटा तेन्ना आमी कोण तरी ताळ घेवन बसता म्हणजे ताळ स्टॉप जायना ताळ घेवन बसता अशें तें कशें आसता थोडे कडेन तंबुरो घेवन रावता बी पळय ते त्या खातीर कळ्ळें तुका म्हणजे तें हें जावूं जायना म्हणजे आवाज जावपा जाय पूण आमी कोण तरी अशें ताळ घेवन बसता. आनी हें भशेन जशें जालें की दुसरे दिसा 11:30 सुमार सगळे बालगोपाळ एक जाता आनी पयलीं हांगा पलंगालो पसरो आशिल्लो थंय तें खोबरेल तेल घालप आशिल्लें तांच्या आंगार सगळ्यांक कितले येवं तांकां खोबरेल तेल घालप तें हातार घालप आंगाक सगळ्याक लावन मागीर सगळे येवप म्हणजे घालप म्हणजे ताचें कारण कितें आसता चिखलान खेळप न्ही. ती मड आसा पळय ती तुज्या आंगाक नाल्यार ओडून घेता ती तुका तेल घालें की तुका तें प्रोटेक्ट जाता म्हणजे सायंटिफीक रिजन आसा ताका बेश्टेच ना तें ल्हान भुरग्यांक कशें तेल काडून हाडां घट करताले तशेंच हें हो हें आनी ही मड थेरपी कशी म्हणजे आतां एक्चुली आतां मड थेरपी सुद्दां करता आंगाक माती लावन तसोच हो आमकां एक्चुली कशें जाणा आज चिखलान खेळोन न्ही दुसरे दिसा तुका इतलें फ्रेश दिसता जाणा सामकें बरें दिसता सारकें अशें. आतां तें सायंटिफीक रिजन आनी हो कितें आसा चिखलान आतां तूं हरशीं तुका खेळ सांग कोण खेळचो ना पूण आज तुका खेळटलेच सामकें ते थंय शेण सुद्दां आसूं पूण ते खेळटा ताका तेन्ना वीट दिसना कोणाक तो चिखल घालो आनी तातूंत कशें आसता कृष्ण थंय येवन आमचे कडेन खेळटा म्हणजे अशी भावना आतां कसो वारी जाता तेन्ना विठोबा थंय नासता विठोबा तांची वारी नासता तशें आमचो हांगा कृष्ण आमच्या थंय खेळटा अशें आमचें हें जाता कळ्ळें तुका. आनी मागीर बालगोपाळ सगळे एक जाता आनी आमचो मेन जो हें आसता लक्ष्मण भगत म्हूण आशिल्लो ताजो आतां चलो किशोर भगत एडवोकेट तो हें करता आनी तो सगळ्यांक मागीर थंय कुकूम लावप सगळ्यांक आनी गोपाळ कृष्णा राधा कृष्ण हरी विठ्ठल जय विठ्ठल हे आनी सगळ्यांक आफप आसता कशें गोपाल गडिया रे गोपाल आयका रे मज गडी कोण कोण मज गडी कोण कोण असतील या रे गोपाल गडी या रे गोपाल आयका रे अशें म्हणून सगळ्यांक गोपाळांक जमा करप आनी कुकूम लावन हरी विठ्ठल जय विठ्ठल थंयच्यान येवप आनी देवळाक प्रदक्षिणा घालून भितर वचप भितर मागीर दिवलेक प्रदक्षिणा. दिवलेक हरी विठ्ठल जय विठ्ठल घंटा ढोल वाजोवन सामकें अशें म्हणजे तें तुका आतां कळटलें दृश्य पळयल्या नंतर म्हणजे आंगार एक काटो येता आनी मागीर तीर्थ फुट्टा तांचें आनी दिवल्यांचें तेल थोडें काडिल्लें आसता तें तेल भायर दवरता आनी तो प्रसाद म्हणून सगळे माथ्याक लायता 24 तासाचें तें तातूंत एक हें उरता आनी ती दिवली पेटत वचपाक जाय ती तेल मागीर सोंपून ती दिवली हें जावप वाडप ना दिवली आमच्या हिंदू समाजान आमी पेटप आतां बर्थडे करता आमी फूक मारता दिवो पेटप आमचें पालप ना संस्कृती आमची पेटप ती पेटिल्ली मागीर तेल सोंपलें की ती विझप अशें हें आसता. म्हण तें तेल आमी हें करून जालें की मागीर सगळे भायर ग्रावंडार वता. इश्टानो आमी काल्या विशीं आनीक जाणून घेवच्या पयलीं आनीक मजेशीर गजाल तुमकां हांव सांगूं तर ही मजेशीर गजाल मजेशीर म्हणचे पेक्षा एक अनोखेपण आमकां माशेलच्या देवकी कृष्ण ह्या देवळात पळोवपाक मेळटा. तर तें कशें जर आमी नांवूच पळयलें देवकी कृष्ण म्हणजे देवकी जी कृष्णाची आवय
आनीक कृष्ण हांची दोगांची मुर्ती आसा ती वांगडा ह्या देवळांत आमकां पुजिल्ली मेळटा. अशें घडयेच खंय आनी खंयच्या देवळान मेळटा आसत वा दिसता आसत. आनी ह्याच निमतान म्हणजे कृष्णाचें जें पळय भुरगेपण आसा तें ह्या चिखलकाल्यातल्यान परत एकदां अणभवप जाता. अशें म्हणटात की कृष्ण ह्या वेळार चिखलकाल्याक सगळ्या माणकुल्यांच्या तशेंच जाणटेल्यांच्या सांगात्यान येवन हो चिखलकालो आसा तो खेळटा. आमचे जे पारंपारीक जे कितें आसा तें आमी चालूच दवरला. आतां फक्त मॉडर्नायजेशन म्हणजे थोडें जालां तें म्हणजे कितें आमी पयलीं बाजारान वचून तेल घालताले तरी आजून थोडे दुकानकार आमकां तेल बी घालता. थोडे ते आतां थोडे हांगा हाडटा आनी थोडे थंय दिता. आनी टॅक्निकली सांगपाचें म्हटल्यार आतां मिडिया कडल्यान आमकां चड हें मेळ्ळा रिस्पॉन्स आनी चड आमी पॉप्युलरायज जाला हो. एक्चुली हो पॉप्युलर आशिल्लो. आतां कितें जालां ट्युरिजमान हें घेतलेल्या ते सगळ्याक आतां वर्ल्ड वायड आतां हो पळोवंक मेळटा. हो भितरलो एक तुका आतांचो लेटेस्ट हें समज डेवलपमेंट असो मजा तीच आसा. पयलीं थोडेच आमच्या वाड्या वयलो हो कालो देवू वाड्या वयलो हो चिखल कालो. आतां कितें जालां आतां प्रत्येकाक आमच्या देवकी कृष्णाची इतली हें आसा श्रद्धा आसा देवाच्या लोकांची की आतां जाल्ले 2-3 म्हयन्याच्या भुरग्याक सुद्दां कोण देवा कडेन आंगवण आसा ते हांगा चिखलान हाडून लायता. पूण त्या भुरग्याक खंयच्याच भुरग्याक अशें जाल्लें आजून पर्यंत आमी आयकुना की ते हांगा चिखलान खेळ्ळो पावसान भिजलो आनी तो बापा बरो ना जालो अशें आजून तरी म्हाका जाल्यार आयकूंक येवना. आनी हेज्या फुडें येवचें ना ही म्हाजी देवाचेर श्रद्धा आसा. तर माशेलांत देवकी कृष्णाच्या प्रांगणात सगळ्या आपल्या आंगार तेल आसा ते लायले उपरांत सगळे जे पळय आमी गडे म्हणू शकतात वा माशेलकार आसात गोंयकार आसात जे हांगा चिखलकालो खेळपाक येतात ते ह्या मळ्याचेर येतात. आनी हो मळो आसा थंय खऱ्या अर्थान माशेलाचो चिखलकालो जाता. दिसता सगळ्यांक उमेद आसता चिखलकाल्याची कितें चिखलकालो केन्ना येतलो आनी चिखलान केन्ना हरशीं तुमी पळयात चिखलान करून वचपाक हें दिसता. हरशीं पावस पडलो जाल्यार सुद्दां आमी चिखलान पांय घालिना. पूण ह्या चिखलकाल्याक वेगळीच उमेद आसा. 2 दीस पयलींच तयारी हांगा चालू आसता. म्हणजे भुरगे येतले खणटले चिखल करतले हे माती हे करतले. आतां इवन नाजाल्यार आयज तुमी पयला आसता टँकर हाडले पळय टँकर हाडून तरी उदक करून ते हे करून चिखल करता. चिखल करून दवरता. पयलीं खळयो करताले सारके. पयलीं आतां ते खळयो ना. खळयो अशें मारून ते खळयांनी व्हरून थंय भितून बुडयताले अशें तशें करताले. म्हणजे तरी आसतना चिखल करता भुरगे आनी 2 दीस पयलींच तयारी चालू आसता चिखलकाल्याची. ताजे पयलीं तुका एक 2 हें सांगता म्हणजे हांगा चिखलकाल्याक ल्हान पासून ते जाणटे खेळपाक येता. आतां थोडे काळ खेळना बसता पूण येता सामके न चुकता येता ते. आनी दुसरें म्हणल्यार कशें आंगवणी करता थोडे. आतां 2-4 वर्सां जालीं लग्न भुरगें ना कृष्णाक सांगून दिता आपल्या भुरग्याक चिखलान लोळयता आनी देव दिता तांकां आनी थंय चिखलान हाडटाले. पांय लायता ताच्या कपलाक चिखल लायता आनी वाडटा म्हणजे बॉल म्हण आनी अशें वांटपाचें आसता. आनी अशें म्हणजे कोणाचें लग्न जायना म्हण किंवा अशें म्हणजे नोकरी सांगून घेता खूब जाण आमकां सांगना मनांच्या मनान सांगता ते. आनी तांची कामां देव करता ते येता आनी अशें वांटप जाता. ताज्या नंतर खेळ सुरू जाता. एक सर्वसाधारण एक 10 खेळ जाता ते. आतां खेळ म्हणजे पयलो खेळ कसलो वॉर्मअप. खंयचो खेळ खेळटलो पयलो वॉर्मअप जावप. म्हणजे तेल काडटा पळय ते म्हणजे तेल घाल्लें आसता ते तेल तुवें आतां सारोवपाचें. पूण 2 अश्यो लायनी करता पॅरलल अश्यो आनी एकामेकाक तें तेल काडप हातान एकामेक जालें. तें जातकर मागीर दंड हें तुगेलें तुजें आतां शक्ती पळोवपाक म्हणजे अशें करून अशें दंड मारप हें एकामेकाचेर. तो जालो की मागीर तिसरो बेडूक उडयो. हांव तुका हें सांगिना सिक्वेन्स म्हणजे हें तुका हांव सांगता थंय मागीर तें करता कशें. बेडूक उडयो म्हणजे एक बेडूक बसलें ताज्या वयल्यान दुसऱ्यान उडी मारप बेडूक बसप तिसऱ्यान अशें कशें करून तुमकां सर्कल घुंवता सगळें तें जालें. ताज्या नंतर तुगेलें रिंग व्हडलें करप आनी 2 भुरग्यांच्या दोळ्यांक पट्ट्यो बांदप आनी एकाच्या हातान ताळ दिवप. तो ताळ गाणें वदप टाक टाक त्या आवाजाचें ताणें सोदप त्या हाका धरप कळ्ळें तुका अशें हो खेळ. मागीर
बोकडां म्हणजे धनगर कसो उबो म्हजो धट्ट पुश्ट आमी मज्जाक घेवन आनी ताका बारीक बारीक भुरग्यांनी हे लावप हातान धरप पांयांक ताज्या आनी ते बोकड ओडून काडप आमी तेन्ना ताज्या हातार आमी बरो तुवालो दिता गांठ मारून सोडो आनी तो कोण काडटा पळय ताजे एक एक पडटा थोडे सोडटा असो खेळ. ताज्या नंतर चक्र म्हणजे कशें 4-4 भुरग्यांक एका अशें हें न्हिदप मगो एकामेकाचेर पांय धरप आनी तांच्या खाकांनी अशें धरून तांकां फिरप. तेन्ना फिरयता आसतना मृदंग बी आसता आनी तें म्हणप आसता गोपाळ गडी जाले तें म्हणटा बरें दिसता तें पळोवपाक तें जाता. ताज्या नंतर रस्सी खेच म्हणजे तुवालो धरलो हेवटेन आनी हेवटेन ओडप बलाबल तुजें पळोवपाक तें. ताज्या नंतर तुगेलें हें करता पळय रिंग घालून फाटल्यान कपडो बी घालता पळय आनी सोदता ते एका बरोबर 3 जाणांक बी घालता अशें फाटपाट कोणाचो पोसलो जाल्यार ताका मारून त्या जाग्यार हाडून बसप. थोडे कितें करता उमे सणसणीत मारता बी कळ्ळें तुका. मागीर मदीं कितें करता थोडे भुरगे आसता पळय पोटल्यो घेता हरी विठ्ठल जे विठ्ठल ते चिकलानू घालता ते थोडे चालू आसता थंय. मागीर ताज्या नंतर चेंडू फेक म्हणजे हेवटेनच्यान चेंडू मारप तो सोडलो जाल्यार त्या भुरग्याक उखलून हांगा हाडप अशें आसा. मागीर हो खेळ जाल्या नंतर मागीर धवळ म्हूण आसता. धवळ म्हणजे कशें आहा दोनी सायडीनी पंगड बसता आनी थंय म्हणप माझ्या हेवटेन रे ती थोडी मातशी वल्गर शब्द आसा ते तुवें थंयच आयकुपाचें हांव सांगिना. ते परंपरे धोयंडे जाले की ना सकयलेक न्ही मलिनाथाचें देवूळ आसा थंयच्यानसून ती परंपरा. थंय एक आमचे शिरोडकरालें घर आसा आमचेंच तें घर आनंद शिरोडकर म्हणजे हांवच त्या घरांतलो. त्या घरान तेंची पयलीं पसून परंपरा आशिल्ली. ते हांगासरल्यान गेले की ना न्हावन धुवन थंय च्या पाणी घेवप. च्या पाणी घेतल्या नंतर मागीर ते मलिनाथाच्या देवळान वयता थंय भजन करता आनी भजन करून परत देवकृष्ण देवळान येता तें आसा. ताज्या नंतर न्हवरो व्हंकल जशें जालें एकामेकाक मागीर थंय न्हवरो व्हंकला कडेन मागीर हें करप म्हणजे म्युजीक लावन म्हणजे डान्स शेनाय वाजप हें बी सगळें आनी मागीर हरे काना म्हणून हाडून दोगांक एकामेक माळ घालून आनी मागीर दही हंडी फोडप लास्ट. दही हंडी जशी फोडली की मागीर दही सगळ्यांनी प्रसाद म्हणून हें केलो परतो भोवताडो काडलो न्हावपाक गेले. न्हावन सगळो जय विठ्ठल हरे विठ्ठल करीत आयले देवाच्यो आरती जाता. आरती जावन तो बरें आरती जावपाक जायना सगळें न्हावन येतकर देवाक आरती जाल्यो सांगणें जालें प्रसाद वितरण जालो की हो चिखलकालाचो उत्सव समाप्ती जाता. चिखलकालो म्हणजे उमेद मजा आणि अशी एक परब ज्या निमतान सगळे लोक आसात ते परत धरती मायेक स्पर्श करतात आणि तातूंत एकरूप जावन वयतात. अश्योच वेगवेगळ्यो परबो आनी गोंयच्यो अनोख्यो परबो आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय.